हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. कशी आहे तुम्ही सगळीं? असोच म्हणटा तुमी सगळीं बरी आहाय म्हण आनी आमी बी बरी आहाय. आयज आमी करूया न्यू ब्लॉग, न्यू रेसिपी. ओके, आयज हांव तुमकां करपा दाखयता एग चिली करपाक. आमी आतां कुजना वचपा पडटलें एग चिली करपाक. सो तुमचो हांव कितको करतें आनी तुमी बी ट्राय करें घरा कडेन कितको आनी कशी लागत ती मागीर म्हाका सांगाय. चल आतां आमी या एग चिली करपाक. सो फ्रेंड्स, एग चिली करपाक घेयल्या हांवें लसूण घेयल्या आनी आलं घेयला आनी बारीक चॉप केला. आनी हांव घेतलें कॅप्सिकम. सो कॅप्सिकम ती हांव तुमकां कट करून दाखयता. कट कितको करपा ती सारकी अशें करून धरपाची आनी कट करपाची. तेजी बी आहाय ते काडपाचे आनी सारकी अशें करून धरपाची आनी अशें करून स्क्वेअर कट करपाचे. अशें करून आख्खी स्क्वेअर कट करपाची. अशें करून सारके क्यूब्स इच मारपाचे कॅप्सिकमाचे. आनी पियावूय बी सेम कातरपाचो. पियाव घेवपाचो. हांवें 4 पियाव घेयले. पियाव अशें करून धरपाचो. हें काडपाचें मिडल आहा तें आनी पियाव अशें करून धरपाचें आनी अशें करून करपाचें. अशें करून 4. ओके, आतां हांवें तुमकां जाल म्हणटी दाखयता सगळें मागीर कितें करपा तें. आतां फ्रेंड्स, हांवें एग चिली करपाक लसूण घेयल्या आनी हांवें तेशें आलं घेयला. बारीक चॉप केला. बारीक चॉप करपाचें. लसूण बी बारीक चॉप करपाची. आनी हांवें हें घेयलें कॅप्सिकम घेयलें. अशें करून हांवें क्युब्सान कातरले ते. तुमी बी अशें करून कातरलें क्युब्सान. आनी हांवें न्हू कांदे घेयले. सो कांदे हांवें 4 घेयले आनी ते कांदे बी न्हू हांव साफ केले ते. आतां हांव ते अशें करून क्युब्सान कातरता. अशें करून क्युब्स कातरपा मुगे ते कांदे धाकले आहाय. सो तेका लागून अशें करून कातरतले. तुमगे मोठे आहल्यार अशें करून 4 कुडकोरें अशें करून एक मारल्यार पुरो कुडको. आनी मागीर ते मातशें हें जातलें बारीक जातलें. सो हें हांव आनी कातरपा ना कित्याक मागीर मुगेलें बारीक आहाय. सो क्युब्स हे ओके हेचे मुगेलें अशें करून आहाय ते. आतां हें हांव तुमकां सगळें कातरलें म्हणटकच मागीर मेळटा. आतां हांव घेता तांतीं घेता. तांतीं फोडटा. 3 तांतीं घेयले हांवें. सो 3 तांत्यांची कोता हांव. 3 तांतीं घेता. थोडेशें तितून हांव घातलें मीठ. थोडेशें मीठ घालपाचें आनी मागीर अशें करून धरपाचें आनी मिक्स करपाचें. सारकें मिक्स करून घालपाचें. सारकें मिक्स करपाचें. चोय गेल्या कायल गेल्या तितून हांव थोडेशें घालता तेल. घालून आतां हांव तें करतलें तांत करतलें फ्राय. करता फ्राय करता तांतें. सारकें फ्राय करता. आमलेट फ्राय करता. आमलेट हें आमलेट खंय तांत मागीर न्हू अशें करून प्लेन तांतें अशें करून धरपाचें आनी अशें करून टर्न करपाचें. आनी टर्न केलें म्हणल्यार सायडीन मातशें भाजपाचें आनी मागीर सारको पिझ्झा कट करून हांवें ते भाशेन कट करपाचें चारी सायडीन. पीसीस न्हू पीसीस अशें करून सारकें कट करपाचें. कट करपाचें पीसीस अशें करून सारकें पीसीस कट करपाचें आनी अशें कट करपाचें. आनी अशें मागीर न्हू हे पीसीसान न्हू आनी अशें करून धाकले धाकले कट घालपाचें. अशें करून इतलें करपाचें पीसीस. ओके, आतां हे सगळे पीसीस हांव करता. तितून हांवें कढाई घेयल्या. कढायेन घालता थोडेशें तेल.
आनी त्या तेलांक आतां गार्लीक आनी जिंजर हें हांव बरें मिक्स करतलें मातशें गोल्डन जावपासून मातशें तेका हांव भाजून घेतलें बरें करून मागीर हांव तितून घातलें पियाव घातलें पियाव घाता आनी भाजीचा पियाव आनी मागीर तितून हांव घाता कॅप्सिकम मागीर घाता तितून कॅप्सिकम घाता आनी सगळें मातशें भाजून घेता आतां घाता हांव आतां थोडोसो हांवें पेपर क्रश केला अशें करून फातरीचेरूच आनी तो हांव अशें करून घातलें हितून पावडर घालपाक जाता म्हणल्यार हांवें अशें करून क्रश करून घायला तेका बरो क्रश केलो जाल्यार बरो लागत तो खावपाक आनी आतां हांव तितून घातलें डार्क सोया सॉस घालपाचें थोडेशें डार्क सोया सॉस घाल आनी घालपाचें ग्रीन चिली सॉस घाता थोडेशें तुमकां जाय जाल्यार घालें ना जायनाका हांव घातां थोडेशें आनी हांव घातां थोडीशी शेजवान चटणी थोडीशी घातां टोमॅटो प्युरी घालपा जाता तुमी हें घातां शेजवान चटणी घातां थोडीशी घातां चड जायना 1 टेबल स्पून इश घातां त्याची तीख आसत न्हू आनी मागीर घातां हांव टोमॅटो केचप घातलें थोडेशें टोमॅटो केचप घालपाचें आनी आतां हें सगळें मिक्स करपाचें बरें मिक्स करपाचें तो आनी आतां हांव घातलें मीठ कित्याक हांवें मीठ न्हू पयलें घायलो ना कित्याक लागून हितून सोया सॉसान मीठ आसता सो तेका लागून हांवें मीठ घायलें ना आतां हांव घातलें थोडेशें घातलें मीठ सो थोडेशें मीठ उडयता कित्याक तांकां सोया सॉस मागीर सॉस आसता न्हू शेजवान चटणी मीठ आसता मागीर तें हाड जाता मागीर सो तेका लागून आतां घाता मीठ आनी आतां जालें म्हणटकच सगळें तितून हांव घाता आतां तांतें घाता जाय तांत घाता बारीक पिसीस केलो ते तांतयेचे तें घाता आनी स्लो दवरून मिक्स करता आतां एक चिली जाली म्हणगेली रेडी सगळें तें मिक्स करता मातशें कोता दवरता हें कितें सगळें हें लागपा तेका मिक्स जावपाक आनी मागीर हांव बंद करता गॅस तर फ्रेंड्स म्हगेली जाली एक चिली रेडी अशें करून तुमी खावपा बरी लागता घराको कोऱ्यांनी ट्राय कोऱ्यांनी चोय कशें लागत ती खावपाक मुगे समज चॅनल तुमकां लायक जाता जाल्यार लायक करें शेअर करें आनी सबस्क्रायब करें